माय गोवा नेटवर्कचे वतीन तुमकां येवकार. तुमी पळयतात मन कोंकणी. हांव मेगन डिसोजा ह्या कार्यावळीचे होस्ट तुमचे खातीर ह्या फावट आनीक 3 नव्यो म्हणी घेवन आयला. चला तर लोकांक ह्यो म्हणी विचारुया आनी तांचे कडल्यान जापो मेळोवया. This program is sponsored by Vision Goa, a Chirag Datta Naik initiative. वेताक चुकता तो वावाक चुकता आनी वावाक चुकता तो वेताक वयता. खबर ना. सगळ्या चुकता. वेताक चुकता. वेताक चुकता. ओके, वेताक चुकता. वेताक चुकता. ओके, तुमची जाप? तो वावाक चुकता. जेवणाक चुकता. जेवपाक चुकता. जेवपाक चुकता. ओके. वागपाक चुकता. वागपाक चुकता. ओके, हांवें आयकूच ना कितें म्हणलें. ओके, हांव परत रिपीट करता. वेताक चुकता तो वावाक चुकता आनी वावाक चुकता तो वाट चुकता. वाट चुकता. ओके, तिनाय कडल्यान आमकां 3 वेगवेगळ्यो जापो मेळ्ळ्यो, पूण ह्यो तिनूय जापो रॉंग आसात. हय, रॉंग आसात. ओके, सो जाप कितें? वेताक चुकता तो वावाक चुकता आनी वावाक चुकता तो गांवाक चुकता अशें आमी म्हणटात. हय, ही म्हण तुमी आयकली आसतली. तो गांवाक पावता म्हणजे वाट चुकता. वाट चुकता आनी मागीर तो गांवाकूच, म्हणजे ल्हानची चूक जी जाता ती मागीर व्हडल्याक पावता. ओके, वेत म्हटल्यार तुमकां खबर आसतलें. ओके, आमी वेत हेका म्हणटा, एक वेत अशें. हय, आनी वावाक म्हणजे तुमकां खबर आसतलें? म्हणजे ऑपॉर्च्युनिटी. वावाक. ओके, ना ना, आमी वावाक म्हणजे इतल्याक मेरेन ते इतल्या म्हणटा. हय हय, एक्झॅक्टली, तेका लागून तेका आमी वावाक म्हणटात आनी वेताक म्हटल्यार इतलें. आनी जो हेका चुकता तो मागीर हेका चुकता आनी हेका चुकता तो मागीर मागीर गांवाक चुकता. डायरेक्ट मिटर मागीर किलोमीटर. आमी पळय हेच सांगता न्ही, आतां आमी इन the and घुसून घुसून टॅक्निकलान पावले आनी काय न्हय. ओके, मूय जावन गोवन खावप, साखर खावप. मूय जावन साखर खावपाची. मूय जावन साखर खाता. खावपाची. मूय जावन साखर चाखपा जाय. मूय जावन साखर खावप वा साखर चाखपाक जाय. ह्या म्हणीचो अर्थ कितें बाबू? म्हणल्यार आपणें दुसऱ्याल्या पोटां वचोन दुसऱ्याल्या मना वचोन आपणें आपल्या हें करपा जाय. म्हणजे कशें दुसऱ्या फुड्यां एक प्रामाणीकपणान वागपा जाय. अशें म्हणजे ल्हानवीकपणी वागपाक जाय तशें. हय, तशें म्हणल्यार अशें आपल्या आपणें कशें आतां एक मूय आपूण मूय कितें करता, हळू येवन पळय साखर खावन वयता. तशें करून आतां हांव आसा तुजे कडेन वचोन तुजी एक नम्रतेन तुजे कडेन वागलें, तुकाय दिसता कितें मागीर आपूण तो बरो आपल्या कडेन वागता, आपूणय तेजे कडेन बरेपणान वागतलें, आपूण एक साम बरें गोड गोड हेणी तेजे कडेन चलतलें, हांवूय चलतलो तुजे कडेन गोड हेणी अशें दिसता न्हू मनाक. तशें दुसऱ्या कडेन चलतना बरे तरेन चलपा जाय अशें. सारकें. सूम जळ्ळें तरी जळना. तुमी तुमच्यो जापो लेगीत दिवपाक शकता. बल जळना. बल वचना. सूम जळ्ळें पण सुमाचो वळ वचना. पीळ वचना. पीळ वचना. वळ वचना. सुमाचो वेळ वचना. वळ वचना. वळ वचना. वळ वचना. तसोच उरता. सो सूम जळ्ळें तरी वळ वचना ह्या म्हणीचो अर्थ कितें? मनशाचो जो स्वभाव आसा न्ही तो तसोच उरता, तो चेंज केन्नाच जायना. ह्या म्हणीचो अर्थ इतलो. म्हणजे कितलें तुका बडयलें, मारलें, म्हणजे जळयलें, वाकडी ती वाकडी. हय, सारकी सुण्याची शेपडी वाकडी ती वाकडी. दोन्ही दिवपाक जाता तुका मागीर. म्हणून आमी कितें करता की आजकाल भुरग्यांक बेसीक नॉलेज आमी टॅक्नोलॉजी म्हणा आनी ती ती इतकी क्षेत्रां आसात न्ही ती ते बळ येवपाक आनी तो वळ येवपाक ती सुरू केल्ली आसा. देव बरें करूं. Thank you so much. This program is sponsored by Vision Goa, a Chirag Datta Naik initiative. My Goa नेटवर्कचे वतीन तुमकां सगळ्यांक परत एकदां येवकार. तुमी पळयतात मन कोंकणीचो दुसरो भाग कोंकणी शब्दांचो खेळ. गोंयकारांक आदार म्हूण गोंय सरकारान कितलेशेच डिपार्टमेंट्स वा खातीं तयार केल्यात, जशें transport department, health department, tourism department. पूण ह्या सगळ्या खात्यांक आमी कोंकणीन कितें म्हणटा हाची आमकां खबर आसा काय? तर चला अशा 5 उतरांक घेवन तांकां कोंकणीन कितें म्हणटा हाचेर आमी भर घालुया. आयचें आमचें पयलें खातें जें आमी विचलां तें म्हणल्यार आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट. पणजेच्या सेंट्रल लायब्ररींत आमी कितलेशेच फावट वतात. कृष्णदास शामा लायब्ररी हें नांव लेगीत आमी कितलेशेच फावट वापरतात. पूण ताचेच कुशीक आशिल्लो कला आनी संस्कृती संचालनालय नांवाचो तकटो आमी वाचपाक विसरतात. आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट हाका कोंकणींत कला आनी संस्कृती संचालनालय म्हणटात. आयचें दुसरें खातें जें आमी वेंचलां तें म्हणल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. इलेक्ट्रिसिटी म्हणल्यार वीज, जाल्यार डिपार्टमेंट हाका कोंकणींत आनीक एक उतर घोळटा तें म्हणल्यार खातें. ताकाच लागून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हाका वीज खातें कोंकणींत म्हणटात. आयचें आमचें तिसरें खातें हेल्थ डिपार्टमेंट. हेल्थ हाका कोंकणींत भलायकी म्हणटा, जाल्यार डिपार्टमेंट म्हणल्यार खातें. ताकाच लागून हेल्थ डिपार्टमेंट हाका कोंकणींत भलायकी खातें हें नांव कळटा. आयचें आमचें चवथें केंद्र जें आमी वेंचलां तें म्हणल्यार गोवा मेडिकल कॉलेज GMC. बशीची तिकेट लेगीत काडटना सहजतायेन आमच्या तोंडांतल्यान येता तें नांव म्हणल्यार GMC. तर GMC कोंकणींत कितें म्हणटा? GMC हाका कोंकणींत गोंय वैजकी महाविद्यालय हें नांव कळटा. जाल्यार आयचें निमणें खातें जावन आसा PWD, public works department. हाका कोंकणींत भौशीक बांदकाम खातें म्हणटात. अशींच आनीक जायतीं खातीं आमच्या गोंयांत आसात. कमेंट बॉक्सान त्या अमक्या खात्याक कितें म्हणटा हें तुमी सांगपाक शकतात. तर मेळुया मन कोंकणीच्या फुडल्या एपिसोडाक. कोंकणी शिकुया, स्वता गिरेस्त करुया आनी सदांच दवरुया मन कोंकणी.